जय हिंद. आता तुमकां हो जो इश्यू आयचो हाडला तो 4 तारखेचो इश्यू जो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. परवरी खापरेश्वर देवळा कडेन कितें जाल्लें आनी कोणी गाळी घातल्यो आनी कोणाक अरेस्ट केलो एकल्या भुरग्याक आनी ताका अरेस्ट करतना दुसऱ्या पुलिसांनी गाळी घातल्यो. हे बीन BSP लेवलाच्या ऑफिसरान गाळी घातल्यो आनी PSI तेजे वांगडा कळ्ळें. ताका लागून रोखडेच हांवें 4 तारखेक कंप्लेंट घातली. दोन तारखेक इन्सिडेंट जाल्लो तो. 4 तारखेक कंप्लेंट घातली. DGP कंप्लेंट दिली, गव्हर्नराक कंप्लेंट दिली, त्या भायर SP नॉर्थाक कंप्लेंट दिली आनी चीफ सेक्रेटरी कंप्लेंट दिली तितूंतलो आनी SPCA कंप्लेंट दिली आमी आनी ह्युमन रायट कमिशनाक दिली. तितूंतल्यान एक 6 कंप्लेंटी दिल्यो. तितूंतल्यान 6 कंप्लेंटींतसून आमकां एकल्याक जो रिस्पॉन्स येयलो तो बीन SPCA म्हणजे स्टेट पुलीस कंप्लेंट ऑथॉरिटी. ही जी आल्तीन आहा पळय पणजे तेजी ही ऑथॉरिटी कितें करता, जर समज पुलीस तुमकां न्याय दिना, कंप्लेंट केली जाल्यार तुमकां न्याय दिना जाल्यार तुमी थंयसर वचून त्या पुलीस ऑफिसराचेर कंप्लेंट घालून तेजेर न्याय घेवं येता कळ्ळें. ताका लागून म्हाका मातसो खबरूच आसली हांगासर कितें ना कितें एक्शन जातली म्हणून हांवें टायम ना काडटा रोखडीच थंय कंप्लेंट घातली आनी आयज आमकां थंयसून नोटीस येयल्या की तुजी हियरींग जे आहा पळय 16 एप्रिलाक 10:30 आसा म्हणून आनी म्हाका थंयसर प्रेजेंट राव म्हटलां. ताका लागून ही बरी गजाल. हांव 16 तारखेक वयतलो थंयसर आनी म्हाजें म्हणणें मांडटलो थंयसर. आनी तेच्या पयलीं आनी एक असो इन्सिडेंट जाल्लो 2013 हो PI म्हणून हांगा जेन्ना अंजुना आसलो तेन्ना आनी एकल्यान कोणी कंप्लेंट दिली, ताकाय थंयसर हाडलो आनी बडयलो तेणी आनी भितर घातलो. आनी तेणी मागीर अशीच कंप्लेंट घातली हेजेर हांगासर SPCAन आनी ताका 5,000ची फायन मारलेली. 5,000ची फायन मारली म्हणून हायकोर्टान गेलो जाल्यार थंयसर ताका 10,000ची फायन मारली कळ्ळें. म्हणटूच हेजो रिकॉर्ड सारको हे जाल्लो आहा. ताका लागून हेजेर एक्शन जावकूच जाय. आतां तुमकांय मागता, तुमकां अशें कोण त्रास करता खंयचे ऑफिसर डायरेक्ट SPCAन कंप्लेंट घाला. थंयसर तुमकां न्याय मेळटलोच हेजी गॅरंटी आहा कळ्ळें न्हय. आनी असल्या ऑफिसरांक थंयसरूनच दाखोवपाक जाय कशें तुमी कायद्यान रावन कामां करूंक जाय पळय ते. तुमी पब्लीक सर्वंट कळ्ळें न्हू. तुमी कोणाच्या माथ्याचे वयर ना, तुमी पब्लिका खातीर काम करूंक जाय कळ्ळें. ताका लागून तुमकां हे सारको हे शिकोवकूच जाय धडो आनी हांव धडो शिकयतलो. ताका लागून हो आमचो व्हिडिओ आहा तुमी व्हायरल करा सगळ्याक आनी जय हिंद म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. ओके, चॅनलूय सबस्क्रायब करा.